आज आमचे नागेश महारुद्र मंदिरान 7 दिसाचो सार्वजनिक भजनी सप्ताह प्रारंभ जाता आनी 2 मिनटांनी प्रारंभ जातलो। तेन्ना हे नागेशी मंदिराच्या परिसरांतले आज एक आनंदमय वातावरण पुढे 7 दीस अशें आमचें गजबजतलें आनी ह्या दिसांनी हांगा हजारांनी लोक भावीक सप्ताह तशेंच नागेश महारुद्राचें दर्शन तशेंच महाप्रसाद हाचो लाभ घेतलो। तेन्ना ह्या सगळे मंदिराच्या परिसरांतले लोकांक म्हज्यो हार्दिक शुभेच्छा आनी तांकां सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद दीर्घायुष्य लाभो ही ईश्वरचरणी प्रार्थना। आयच्यान हांगा श्री नागेश महारुद्र संस्थानात 7 दिसाचो भजनी सप्ताह प्रारंभ जाता। आयचो पयले दीस आज हांगा दिवली पेटोवन 12:30 हो सप्ताह सुरू जातलो। सो आयचो जो दीस आसा तो अर्दो दीस सार्वजनीक आसा आनी रातचे 9 नंतर हांगा बाजारकार आसात तांचो दीस आसा फाल्यां आज 9 ते फाल्यां रातचे 9 पर्यंत। म्हणजे आमचे 5 वाडे आसा तर प्रत्येक वाड्याक एक दीस वांटून दिल्लो आसा। ताजे नंतर कुरपास वाडो एक दीस करतलो 21 तारखेक। 22 तारखेक ब्राह्मण समाज जाचो दीस आसा। 23 तारखेक नावतावाडा बांदोडा हांचो दीस आसतलो। 24 तारखेक धोणशीवाडा, 25 तारखेक पार्पतीवाडा आनी परत 26 तारखेक सार्वजनीक भजनी मंडळ अशें 7 तारखेक 7 दीस हांगा अखंड भजन चालू आसतलें आनी 27 तारखेक मंगळारा सोमारा दीस 26 तारखेक रातचो गोकुळाष्टमी साजरी जातली आनी दुसरे दीस गोविंदाचो कार्यक्रम जावन हांगा सांगाता जातली सप्ताहाची। अंदू 72वें वर्स जावन आसा ह्या सप्ताहाक। सगळ्यांत महत्वाचो म्हणजे अंत्रूण महाल। ज्या अंत्रूण महालांत साक्षात देवस्थान आसा ह्या देवस्थानाची विविध कार्यक्रम आनी ही 1-2 वर्सांची परंपरा ना जाल्यार मोर दॅन 100 वर्सांची परंपरा। जवळ महालक्ष्मी नागेश ह्या संस्थानाक सादारण 450 वर्सां वयर जावन गेला आनी ताचें श्रेय हांव सगळ्या गांवांतल्या लोकांक दिता। कारण हे सगळें सांबाळपाचें काम देवस्थानाच्या आजूबाजू जे गांव आसा ते गांवकऱ्या बरोबर महाजन भक्तजन आनी भावीक अशा सगळ्यांनी मिळून यथायोग्य पद्दतीन मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केला आनी तातूंतलोच एक मोठो सण मोठो 7 दिसाचो सार्वजनीक सप्ताह आमच्या नागेश महारुद्राच्या पांया कडेन आज पासून सुरू जाता। म्हज्या म्हायती प्रमाणे हो जवळ जवळ 100 वर्सां जावन गेलो पूण मदीं बंद आशिल्लो आनी बंद जाले नंतर जवळ जवळ 75 वर्सां आज हो सण 7 दीस अखंड नामस्मरण आनी भजन 24 तास असो हो सप्ताह आजच्यान सुरू जाता।